सो गायज आतां हांव वयता फार्मासीन बाबाके पॅम्पर्स काबार जाले काल म्हाका हाडपा उगडासूं ना सो आतां वयता गोवा बेला फार्मासी वयता बाबाके पॅम्पर्स हाडपा ओके सो आतां आमी वयताय येतले ताका पायट भायर काडपा लायलो गुड मॉर्निंग गायज मागीर आतां च्या पिवप जाला आनी मागीर म्हाका फ्लिपकार्टासून कॉल येयलो ओके कालचो म्हाका ते ट्राय कोत्ताय दिसता कॉल करपाक आनी हांवें थंयलो मिस कॉल आहा ते कितले 8:45 कितें जालें हांव तेन्ना उठोकूं ना आनी हांव मातशें लेट उठलां मागीर हांव तांकां कॉल बॅक कोत्तालें काल ते कॉल बॅक कोत्तालें मागीर कॉल लागोन जालो सो आयज म्हाका कॉल मेळोंक तेंगेलो मागीर ते म्हाका लोकेशन मागपा लागले लोकेशन मागीर एक लोकेशन सेंड केलें आनी थंय हांवें हें ऑर्डर केलोलें बाबाक टब ओके हांव तुमकां दाखयतां सो हे ते टब अशें करून हे स्टँड आहा तेका अशें करून सपोर्टा ओके आनी हें अशें करून लावपाचें अशें करून लावपा तें and these are the eyes okay that's it आनी हे अशें करून हें धांपपाचें तुमकां उदक व्हरपा जाय जाल्यार हितून आनी मागीर उदक हें वचपा जाय जाल्यार भायर मागीर ओपन करपाचें ओके बरें आहा न्हू चोय बरें आहा न्हू क्रॅब ते आनी कितें आहा जाण तो हँड शावर हा स्टँड ओके हँड शावर लावपा जाता जायते कलर्स आहाय ते हांवें केलो सिलेक्ट ब्लू एंड येलो म्हाका बरो दिसलो फ्लिपकार्टाचेर ऑर्डर केला तुमकांय जाय जाल्यार तुमी कोराय ओके सो हे बाथटब बरें आहा तुमकांय जाय जाल्यार तुमी ऑर्डर कोराय तुमगे भुरग्यांक 3 वर्सां पासून यूज करपा मेळटा 3 अप टू 3 years ओल्ड भुरग्यांक यूज करपा मेळटा सो गायज हांव आतां मिक्स्ड शेक कोत्ता मँगो आनी पपाया ओके सो हांव तुमकां दाखयता आतां गायज हांवें थंय मँगो घेयला क्युब्सान कट केला आनी हांवें पपाया थोडो घेयला ओके आतां हांव चे जारां एड कोत्तलें ओके आतां हांव मँगो एड कोत्ता पपाया एड कोत्ता ओके आतां हें एड केलें पपाया आतां हांव तितून मिल्क एड कोत्तलें ओके देन आय विल एड शुगर सो आतां हांव शुगर एड कोत्ता आतां हांव ब्लेंड कोत्तलें ओके मागीर तुमकां दाखयता आतां ब्लेंड करपा दवरला ब्लेंड करून जालो आतां हांव ग्लासान घालता नाव आय डू द गार्निशिंग ओके व्हडलो ग्लास आहा तो म्हाका कित्याक म्हाका चड लायक मँगो शेक म्हाका आनी खंयचें फ्रूट तितली लायक जायना सो गायज म्हाजो मिक्स्ड शेक रेडी पपाया विथ मँगो सो तुमी ट्राय कोराय ओके आनी म्हाका सांगाय दादा शेक कसो जाल रे बेस्ट जाला टेस्टी सो गायज मागे मँगो शेक कोन्न जालो दाडा बरो लागलो खंय सो तुमी कोराय ओके आनी हांव हिंगा व्हिडिओ एंड कोत्ता
If you like my video, please like, share and subscribe to my YouTube channel. Love you all. Bye. Thanks for watching.